आदलो प्रधानमंत्री भारतरत्न अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या जन्मशताब्दी वर्सा निमतान दिवचले भारतीय जनता पक्षान अटल स्मृती संमेलन आयोजित केल्ले। ह्या कार्यावळीन भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक, आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, प्रेमेश शेट, नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार, जिल्हा पंचायत वांगडी पद्मकार मळीक हांची प्रमुख हजेरी आशिल्ली। त्याचबरोबर हालींच निवडून आयिल्ल्या झेडपी वांगड्याचो सत्कार केलो। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। भारत माता की जय म्हणपाक सोपें, वंदे मातरम म्हणपाक सोपें, पण हे अशें काडून दिवून आपूण करता हे म्हणपाक कोण ना। कारण प्रत्येकाक इच्छा, आकांक्षा, स्वार्थ, सत्तेचे लालसा ह्यो सगळ्यो गजाली आमी पळयतात। आणि म्हणून इलेक्शन लढताना त्या वेळाचेर कशे कोणाक उबे घालचे बांगलादेश सारखे आमी टीव्हीर पळयता, कांयच ना पळयता, जणू काय कांयच घडनाशिल्ले भशेन तो दिपूदासाक व्हरतात, खंय तरी उजो घालतात, मारतात, लासतात, दुसरो तो मंडळ ताकद लासतात। हे सगळे आमी आमच्या दोळ्यान पळयतात, पण आमी आमच्या सत्तेच्या अहंकारा फुड्यान की म्हाका जाय, म्हाका कित्याक मेळना म्हणून फुडले सीट आसले कशे ओडूया हेच आमी चिंतीत आसतात। अटल बिहारी वाजपेयी सारखे नेतृत्व किंवा अडवाणी सारखे नेतृत्व असे अनेक नेतृत्वांनी अशी आसात त्यांच्यानी आपल्या घरदाराची रांगोळी केली, पण या देशा खातीर वावुरपाक अजून काम केले, म्हणून आज ते आमकां पूज्य आसा, म्हणून ताच्या स्मृतीक आमी वंदन करपाक आयिल्ले। ते नुसते राजकारणी नसले तर ते एक कवी असले, एक साहित्यिक असले, एक अजात शत्रू असले। अजात शत्रू म्हणजे ते ऑपोजिशन पार्टीचे सुद्धा लिडर त्यांना रिस्पेक्ट दिताले आणि त्यांच्यानी एक प्रिन्सिपल बाळगलो। आम्ही सदांच म्हणटा की देश प्रथम, मागीर पार्टी, मागीर इंडिव्हिज्युअल। जेन्ना ते देशा भायर वताले तेन्ना देशाचे प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधी असो, कोळी असो, तेचेर केन्नाच ते टिका करिनासताले। देशाच्या भायर परदेशात वताले तेन्ना ते सदांच आपल्या प्रायम मिनिस्टर आसा ताका रिस्पेक्ट दिताले। तुम्ही जर ताची कारकीर्द पळयल्यार तर ते कारकीर्द अशी जेन्ना 1984 काँग्रेसची लाड असली तेन्ना फक्त दोनच भारतीय जनता पार्टीचे सीट येयले। त्या काळात त्यांनी कसे कार्यकर्त्यांक जवळ दवरलेले, म्हणजे त्या काळात कोणीच पार्टी सोडून वचोंक ना। आज कशें आसा, आज आमी सत्तेन आसा, सत्तेन असताना कार्यकर्ते दवरपाक आमकां डिफिकल्ट आसा, सत्ता नसताना आणि ते बी दोन असताना त्यांना दवरले, म्हणजे त्यांच्याकडे इतली म्हणजे कार्यकर्त्याक कसो जवळ हाडपाचो, ताका कसो समजावपाचो, ताका अंडरस्टँड कसो करपाचो, ही जी त्यांच्याकडे कन्व्हिन्सिंग पावर असली। अशा तरेचे व्यक्तिमत्व ज्या व्यक्तिमत्वान भारतीय जनता पार्टीचे नेतृत्व करत असताना पहिले प्रधानमंत्री त्यांनी पद भूषयले आणि सत्तेवरून या देशाची एक आपली प्रतिमा कायम दवरली। हे प्रतिमा अशा प्रतिमा असलेले हे नेतृत्व ज्यांच्यानी भारतीय जनता पार्टीचा उगम आणि सर्वांगीण विकास केला आणि आज आम्ही त्याची फळा सगळी जनता भारत देशाची चाकता। अशाच तऱ्हेचे नेतृत्व या भारत देशात जावचे म्हणून प्रत्येकान प्रयत्न जर केले जाल्यार त्यांच्या स्मरणाक त्यांच्या एक आदरांजली उरतली। असे प्रयत्न करपाचो आम्ही त्या मार्गाचेर चलपाचे आम्ही प्रयत्न करूया। आमची आवय आसा, मातृभूमी आसा, त्याबद्दल कोणूच काय करू शकना अशे तरेचो राष्ट्रवाद तांणी दवरलो आणि आपल्या वेळाचेर बरे सुशासन, गुड गव्हर्नन्स जे आमी म्हणटात, आणि हे करता असताना लोकशाहीची मूल्य जी आसा ती जपत तांणी ते राज्य केल्ले। 5 वर्षाचे राज्य असले आणि आजपर्यंत तीच विचारधारा जी आसा त्याच पावलाचेर पावल दवरून आमच्या आईचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजी तेच काम करीत आसा। त्यामुळे आयच्या दिसा आमी जे हांगा बशिल्ले आसा एकूच आमी घरा घेवन वचप की म्हाका स्वता कितें मेळटले हे आसाच। प्रत्येक जणांक काम करून आपले पोट भरचे पडटा, पण आपल्या देशाची, आपल्या राज्याची जी कितें पळय स्थिती आसा ताका प्रत्येकाने हातभार लावपाक जाय। माझ्या गोंया देशात जर भलतेच कोण येवन त्रास करपाक लागले तर आमी सगळे उठूंक जाय आणि त्या राष्ट्रवादान आमचे गोंय जर सांबाळपाक बरे तरेन जाय आणि जशे पंतप्रधान म्हणटा आत्मनिर्भर भारत तसे आमचे गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण गोवा हे सुद्धा करतलो, ते सगळे आमच्या हातान आसा। त्यामुळे आयच्या दिसा या मोठ्या महापुरुषाक आम्ही सगळ्यांनी विनम्र अशी श्रद्धांजली दिवूया।